सगळ्या गोंयकारांक नाताळाची हुनुनीत परबी। नाताळ हो सण जसो हिंदूंक लागून आमची चवथ आसता तसोच आमचे जे क्रिस्तांव भाव आनी भयणी आहा तांकां लागून नाताळ आहा। तशें चवथीक आमी हिंदू क्रिस्तांव हिंदूगेर येता चवथीक, तशेंच नाताळाक आमचे हिंदू भाव आसा ते भयणी आहा क्रिस्तांवांगेर वयता। आनी आमची गोंयची जी आयडेंटिटी आसा, आमचो गोंयचो जो कल्चर आसा, आमचो गोंयच्या कल्चराचो जो व्हॅल्यू आसा तो आमी दवरता आनी तो असोच उरपाक जाय आनी तो उरतलो आनी अशें आमकां आशा आसा आनी देवाय कडेन मागता की तो असोच दवर। काल आमी एक सीएमाचें भाशण आयकलें, भितर तो म्हणटा की गोंय हे पयलें राज्य आसा जितून हर घर जल, मागीर ओपन डेफिकेशन फ्री आनी सगळें हे गोंयान जाल्लें आहा आनी थोडे थंय लोक तेंचे जे बसलेले ते ताळयो वाजोवपाक लागले। आमी गेले 1 ते 1.5 वर्सान अशे कितलेशे गांव तुमकां दाखयल्ले आसा, ते गांवान अजून पर्यंत लोकांक उदकाचे कनेक्शन म्हणटा ते ना। थोड्यांक उदकाचे कनेक्शन दिला बट तांकां उदक ना, नळाक उदकूच येवंक ना केन्ना। हे दाखयले आसतना आनी हे कंप्लेनी PWD कडेन पावयला आसतना सुद्धा हो सीएम प्रमोद सावंत हो भोपके कित्याक दिता, लोकांक कित्याक फटयता? उदकाचे जर कनेक्शन शिरोडे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितलेशे वाडे आसा ज्या वाड्यांचेर अजून उदकाचे कनेक्शन ना। बिबल हो गांव आसा, मागीर पंचवाडीनूय एक वाडो आसा, मागीर बोरये सरपंचाचो वाडो आसा, मागीर शिरोड्या गांवान आनी एक वाडो आसा ज्या जाग्याचेर लोकांक उदकाचो त्रास जाता, समस्या आसा। राया हांगाय एक वाडो आसा ज्या वाड्याचेर 10-15 घरां आसा, तांकांय अजून पर्यंत केन्नाच नळाचें कनेक्शन दिल्लें ना। सावड्डे अशे गांव आसा ज्या जाग्याचेर नळाचें कनेक्शन ना। 70 अशे कितलेशेच गांव आसा जितून नळाचें कनेक्शन ना। थोड्यांक कनेक्शन दिला बट उदक येना, फक्त टँकराचेर डिपेंड आसता। जाल्यार हो सीएम प्रमोद सावंत कोणाक फटयता? कालूच एक व्हिडिओ पयलो आमी, जो व्हायरल व्हिडिओ एका चेडवान काडला, गोंयच्या एका चेडवान काडून तिणी दाखयला वेरें स्पेशली, जी एक सिटी पासून सामकी जवळ एक टाउनशिपूच कशी पडटा। थंय इतली हॉटेलां आसा, मेगा प्रोजेक्ट्स आसा, पूण लोकल लोकांक थंय उदक ना। ही परिस्थिती एक्सपोज केल्ली आहा। हे सगळें आसतना हो सीएम कसो ओपनली फटींग मारता पळय आनी कशे लोकांक फटयता पळय, लोकांनी जाणून घेवपाक जाय। हो सीएम आतां PWD मिनिस्टर जाल्लो आसा। 1-2 वर्सां पयलीं तेणी सांगलेलें की 1 नोव्हेंबराक रस्त्याचेर एकूय खड्डो दिसचो ना। ते जावन आतां कितले नोव्हेंबर जाले, पूण अजून मेरेन खड्डे सोड, रस्तेच सारके ना। आयज ह्या बीजेपीच्या सरकाराचे गोंयकारांनी कित्याक आयकपाचें, कित्याक हेंचे भोपके आयकपाचे? फक्त हेंच्या भोपक्यांनी, हेंच्या भाशणांनी गोंय स्वयंपूर्ण दिसता, गोंय डेव्हलप दिसता। आयज जर गोंयांक 62 वर्सां जाली मुक्त जावन, तरी पूण जर लोकांक उदकाचे जर हाल आसा, आयज जर लोकांक उदक जर घरान पावोवपाक हो सरकार फेल जाला। हेच्या पयलीं कितलीशींच वर्सां काँग्रेस आसलो, ते फेल जाले। बीजेपीक चान्स दिलो, बीजेपी फेल जाले। जाल्यार ह्या सरकारांक हेंकां निवडून हाडून आमी केलें कितें? लोकांनी फक्त हेंकां निवडून हाडून हेंचे प्रॉपर्टीज वाडयले, हेंची संपत्ती वाडयले, हेंचे बंगले वाडयले, हेंचे जमनी वाडयले, हेंचे गाडयो वाडयले, हेंचे भांगार वाडयले। आनी आमी गोंयकार थंयच आसा, अजून मेरेन उदकाकूच रडटा। अजून मेरेन बेजीक फॅसिलिटी आमकां ना। ओपन डिफिकेशन फ्रीचे हे सांगता। कितल्याशा लोकांचे टॉयलेटीक लागून जे पयशे घेतलेले तांकां कितल्याशा लोकांक अजून मेरेन टॉयलेट्स ना। आनी ओपन डेफिकेशन फ्री जेन्ना हो सरकार म्हणटा, इतले नेटान सांगता, जाल्यार गोंयचे बीच आयज पोल्यूट जाला। स्पेशली सावथाचे आमचे बीच पोल्यूट जाला म्हणून हो रिपोर्ट आसा। आनी तो कित्याक जाला? कित्याक ते बिचाचेर कितलेशे लोक अजून मेरेन, स्पेशली मायग्रंट लेबर्स अजून मेरेन बिचाचेर वयता टॉयलेटीक। आयज गोंयान इतले झोपडपट्टी आसा, तांकां टॉयलेट आसा काय? कितलेशे बस्ते जाला, तांकां टॉयलेट आसा काय? कितलेशेच व्हिडिओज येता
बिचार वयताना आनी हो प्रूफ आसा की गोंय हे ओपन डिफिकेशन फ्री अजून मेरेन जाल्लेलें ना हे सगळ्यांक खबर आसा. सगळ्या गोंयकारांकूय खबर आसा, ह्या सरकाराकूय खबर आसा, एडमिनिस्ट्रेशनाकूय खबर आसा. तरी पूण छाती ठोकून हो सीएम प्रमोद सावंत बोबके दीत आसा. हांकां दिसता हेंचे बोबके आयकून लोकांनी पोटां भरपाची, हेंचे बोबके आयकून लोकांनी स्वयंपूर्ण जाल्ल्याचे सूख मानपाचें आनी ते सुखान रावपाचें. आज एक सादो आयुर्वेदीक डॉक्टर आसलेलो हो सीएम प्रमोद सावंत आयज कितले कोटींचो मालक जालो, कसो जालो, कितें जालो हे सगळ्या जगाक खबर आसा. कितले प्रॉपर्टी त्याची आसा, कोणा कोणाच्या नांवार आसा हे लोकांक खबर आसा. आनी हे कोणाच्या कुस्ताचेर जाले, बिझनेसमॅन काय न्हू तो. तरी पूण लोकांक गरिबीन दवरप, लोकांक काळोखान दवरप, लोकांक चेपून दवरप आनी आपूण आपले संपत्ती वाडोवप हे ह्या बीजेपीचे राजकारण जावन आसा. आयज गोंयचे कितलेशे गांव हे उदकाक रडटात, जाग्याक रडटा. कितल्याशा गांवांनी लोकांचे जी घरां आसा ती मोडपाक काडल्यात, डेमोलिशन ऑर्डर येयल्या, रस्त्याक लागून वयतात, प्रोजेक्टांक लागून वयता आनी लँड एक्विजिशन केल्ल्या कारणान आनी दुसऱ्या प्रोजेक्टांक लागून ती वचत आसा. लोक गोंयकार जे इतली वर्सां गोंयांत सुखान रावल्ले, पयशे नासले तरी पूण हॅपी रावल्ले आपल्या घरान, आयज तांकां तेंची घरां हो बीजेपी सरकार ना करता. गोंयांत जे गोंयकार रावला इतली वर्सां तेंचे घरां साल्वार करपाची सोडून, ज्या गोंयकारांक घरां ना तांकां घरां दिवची सोडून, तांकां एक सादो 300 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट दिवचो सोडून तेंचे जे आसा ती जमीन, तेंची आसा ती घरां हो सरकार काडून व्हरता. जाल्यार ह्या सरकाराक आमी पोर्तुगीज 2.0 कित्याक म्हणपाचें न्हू? हे जेन्ना गोंयकारांक रस्त्यार उडयता जाल्यार हे पोर्तुगीजूच जाले, हे दुसरे पोर्तुगीजूच जाले. त्यांच्या गुलामगिरींच्यान आमच्या जाणट्यांनी आमकां मुक्त केले की आमी सुखी उरपाक जाय, हॅपी उरपाक जाय. पूण आतां जर पळयत जाल्यार आमी हॅपी ना, आमी आजून गुलामगिरीन आहात, आजून आमची घरां सेफ ना, आजून मेरेन आमचे जागे सेफ ना, आजून मेरेन आमकां गोंयकारांक रावतलो जाल्यार जागो ना. तर कालूच आमी बिचोले गेल्ले, एक धाकटोसो गांव, ल्हानसो सावरधाट म्हणून एक गांव, एक लाटांबरसे गांवान, लाटांबरसे पंचायतीन एक धाकटोसो वाडो सावरधाट. आमची जी धनगर कम्युनिटी आसा ते धनगर कम्युनिटीचे लोक ते रावता, कितलीशीं वर्सां रावता. त्यांचो जो जागो आसा 2,25,000 स्क्वेअर मिटर तो एका भाटकारान, प्रताप सिंग राणे म्हणून भाटकार, हो दुसरो प्रताप सिंग राणे, तो जो आमदार आसलो, मिनिस्टर आसलो, चीफ मिनिस्टर आसलो तो न्हू. सो त्याची जमीन ती तेणी काढली आणि ती एक दिशा होल्डिंग म्हणून एका बॉम्बेच्या कंपनीक विकली. आता त्या लोकांची 40-50 घरां त्या जाग्याचेर आसा. 2007 त्याची सेल डीड जाल्या, पण त्या लोकांक अजून मेरेन कांयच खबर ना. त्या लोकांक अजून मेरेन गुलामगिरीन दवरला, काळोखान दवरला, अंधारान दवरला. जेन्ना आमी गेले, जेन्ना आमी डॉक्युमेंट्स पळयले तेन्ना आमी भियाले की ह्या लोकांचे आता जातले कितें. इतली वर्सां जे जमनीर रावताले ती जमीन भाटकारान काढून विकली आणि ते लोक आता त्या दिशा होल्डिंग प्रायव्हेट कंपनीच्या अंडर आसा, त्याच्या जमनीना. आता त्यांच्या ती नावार जातली कशी जमीन, त्यांची घरां तांकां मेळटली कशी. पण अजून मेरेन तो एकटो बमन राणे म्हणून आसा जो इतले वर्सां ते राजकारण करता, तो लोकांक पिशान काडीत आसा, लोकांक सांगता की आपूण तुमची जमीन वाटयतलो, हांव तुमकां हेल्प करतलो. हो तेंचोच एक फॅमिली मेंबर भाटकाराचो, त्यांच्याच फॅमिलीचो. जाल्यार ही भाटकारशाही अजून मेरेन पोर्तुगीज गेले तरी वचोंक ना. प्रमोद सावंत सांगतालो की हो सरकार भाटकारांचो न्हू म्हणून. जाल्यार आयज हे थोडे भाटकार अजून मेरेन आमच्या गोंयकारांक कित्याक रडयतात. आयज खुबशे भाटकार अशे आहा जे लोकांक कसोच त्रास करिना, लोकांक सांबाळून घेतात. पूण थोडे आसा जे लोकांक अजून मेरेन त्रास करता आनी तेका लागून ह्या सरकाराचो कायदो ना. आयज कितलेशेच केसी लोकांचे मुणकाराचे पेंडिंग आसात आनी तेजेर सरकार सिरियस ना. फक्त आश्वासनां दिता, 6 म्हयन्यान काबार करता, 1 वर्सान काबार करता आनी ते काबार करपाचे सरकाराक ना. कारण ह्या सरकाराक भाटकारा कडल्यान जमीन घेवन ती जमीन विकपाक जाय, ती जमीन व्हडल्या व्हडल्या दिल्लीच्या हेंच्या फ्रेंडांक, हेंच्या पार्ट्यांक दिवपाक जाय आनी गोंयकाराक रस्त्यार उडोवपाक जाय. हो प्रमोद सावंताचो सरकार आसा, हो भाटकाराचो हो प्रमोद सावंत हो नवो भाटकार जाल्लो आसा. तो दुसऱ्यांक भाटकार म्हणटा, हो आपूण नवो भाटकार जाल्लो आसा आनी हो भाटकार आयज गोंयकारांक
कशें सोंपोवपाक जाय, गोंयकारांक कशें काबार करपाक जाय हेचेर दीस रात चिंतन करीत आसतना त्या रितीन तेचे स्टेप्स तो घेता. हेचो बदल खंय तरी आतां घडपाक जाय. लोकांनी विचार करपाक जाय. तेंची भाशणां आयकून पिशे जावं नाका. गोंय ओपन डिफिकेशन फ्री अजून जाल्लेलें ना. गोंय अजून हर घर जलूय जाल्लेलें ना. गोंय अजून स्वयंपूर्णय जाल्लेलें ना. गोंय जर जाला जाल्यार दिल्लीमय जाला. गोंय जर जाला जाल्यार घाटीमय जाला. गोंय जर जाला जाल्यार ह्या पॉलिटिशियनाच्या हाती सकयली एक कडपुतली जाल्ली आसा. आमची मादय विकली, आमचे जमनी विकले, आमचे जॉब्स विकले, आमची आयडेंटिटी विकले, आमकां विकत घेतले. आमकां फुगड्यांक पयशे दिले, आमकां नरकासुराक पयशे दिले, आमकां टोर्नामेंटाक पयशे दिले आनी आमचे सगळे हक्क ह्या सरकारान आमच्या कडल्यान काढून घेतले. सो खंय तरी एक बदल घडोवपाक जाय. खंय तरी एक जी क्रांती आमी सुरू केल्या ती व्हडली जावपाक जाय. आनी ही क्रांती करतले जाल्यार आमकां तुमचो सगळ्यांचो साथ लागतलो, तुमचो सगळ्यांचो आदार लागतलो. आमचे भुरगे गांवागांवांत वावरतात. आमचे भुरगे गांवागांवांत ग्रामसभेन वयतात, इश्यू मांडटात. तांकां तुमचो तेंको जाय, तुमचो आशिर्वाद जाय, तुमचो सपोर्ट जाय. गोंय राखपाचो हो लास्ट चान्स आसा, परत येवपाचो ना. सगळे जाण मेळोन आमी प्लेज घेवया की आमी हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम जे गोंयान आसा, आमचे गोंयकार हा पर्सन ऑफ बोर्न ओरिजिना, हे सगळे युनायट रावतले. आनी हो जो सरकार आसा जो गोंयकारांक रिलिजनाचेर डिवायड करपाक सोदता, आमचे झगड्यो पेटोवपाक सोदता, देवा मदीं झगड्यो पेटोवपाक सोदता, रिलिजना मदीं झगड्यो पेटोवपाक सोदता, जाती मध्ये झगड्यो पेटोवपाक सोदता आनी शेजाऱ्या मदीं झगड्यो पेटोवपाक सोदता, ह्या सरकाराक खंय तरी तेचे दार, तेचो जागो दाखोवपाचो टायम येयल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता, म्हाका पूर्ण खात्री आसा की ह्या लोकसभे इलेक्शनाक मॅक्झिमम गोंयकार हे विचार करतले, विचार करून वोट घालतले. आनी लोकां फुड्यान आतां एकूच पर्याय आसा. गोंयकारांक जर साल्वार करपाक जाय, लोकांक जर साल्वार जावपाक जाय आनी आपलें अस्तित्व जर टिकोवन दवरपाक जाय, गोंयान जर गोंयकारांक 1 स्क्वेअर मिटर 300 स्क्वेअर मिटराचो जर प्लॉट जाय, जागो जाय, जमीन जाय, हक्काची जमीन जाय, हक्काचो आपलो एक प्लॉट जाय, घर जाय, जाल्यार गोंयकारांक, गोंयच्या युथाक, गोंयच्या जनतेक एकूच पर्याय हा, तो म्हटल्यार रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी. आनी आमी आमचे दोनूय कॅन्डिडेट लोकसभा इलेक्शनाक घातलेले आसा. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा, विश्वास आहा की ह्या फावट लोक आर्जीक निवडून हाडटले आनी गोंयचो आवाज हा तो पार्लिमेंटान पावयतले. देव बरें करूं.